प्रभू अशे चिंतीत कित्याक तुम्ही? अरे हांवें काय बरे मनीस तयार केल्ले आं, जे शिकार करताले, फातरांचेर चित्रां काडटाले, हांसताले, नाचताले आनी कोणे तरी तो म्हयन्यांक काम करून सॅलरी करपाचो कॉन्सेप्ट हाडलो. आनी पळय हाल कशे जाल्या ते तांचे. हें पळय काय बरें कविता बरयताले, हो पळय काय बरो एक्टिंग करतालो, तें पळय काय बरें चित्रां काडटाले. आनी आतां प्रभू प्रभू कळ्ळें, सगळे टॅलंटेड आसा पूण कामाच्या वजान काय करपाक पावना. पूण आतां तशें जावचें ना. परत येता कला सृजनोत्सव. कितें? तितून आसतले ग्रुप डान्स, कॉमेडी एक्ट, सिंगींग आनी अशी बरीचशी कॉम्पिटिशनां. केन्ना आसा हो कला सृजनोत्सव? 29 आनी 30 नोव्हेंबर 2025. प्रभू तुम्ही खंय चल्ले? अरे हांवूय चल्लो कला सृजनोत्सवाक. मजा फक्त ताणीच पळोवपाची. हांवूय चल्लो, तूंय यो. प्रभू राव, हांवूय येता.